फ्रांसिस्कन संस्थेचो धाल द कोट ऑफ आर्म्स खुरीस खुर्साच्या आडव्या पलंगार दोन हात खिळायल्ले आसात, एक जेजूचो आनी एक भाग्यवंत फ्रांसिसाचो. देवाचे उतर जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे आनी म्हजे पाटल्यान ये. नियाळ आमकां सगल्यांक तोरे तोरेचे खुरीस आसात. तुजो खुरीस कसलो वो कोण तुजो खुरीस? तुज्या खुर्साक वेंग मारूंक तूं तयार आसाय? दुसरी इमाज. बाराशे 9 वर्सां पाप साहेब इनोसेन्सियो तिसरो फ्रांसिस्कन संस्थेक मान्यताय दिता आनी आसिजाचो फ्रांसीस संस्थेचे नेम कायदे आपल्या हातांत घेता. देवाचे उतर आख्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाळ आसिजाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायद्यांची मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता. गरीबसाण घालतिकाय आनी दुसऱ्यांची सेवा करूंक ही संस्था फुडें सरता. पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आनी तिच्या वडिलांक तूं कसो मान दिता? तिसरी इमाज. सांत मिंगेल दाव्या हातांत एक तागडी घेवन तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आनी दुसऱ्या ताटांत एक बायल, उजव्या हातांत तो एक तोरसाद घेवन देंवचाराक तोपता आनी ताका आपल्या पांया पोंदाक मोस दिता. देवाचे उतर उपरांत स्वर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आपल्या दुतांक घेवन आराचेर झुजलो आनी आर हारवलो आनी तांकां स्वर्गार आनीक जागो उरलो ना. नियाळ सांत मिंगेल देंवचारा आड झुजलो आनी आमकांय तेंच करूंक आपयता. शेवटाक आमची सगल्यांची न्हीद जातली म्हूण आमकां भाग्यवंत मिंगेल उगडास करता. चवथी इमाज. भाग्यवंत कार्दियाल बोआवेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आनी दाव्या हातांत एक कोंकें. तो व्हडलो बरयणार आनी 2 विद्वान आनी शेळ्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गवळी. देवाचे उतर हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखता, ताका तांचो हुस्को आसता. जेजू तुज्या गवळ्याची काळजां तुज्या आनी शेळयांच्या मोगान पेटय. पांचवी इमाज.
बारा वर्सां बागेवंत क्लारान आसिजाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदललें आनी ही मोटवाशीण फ्रांसिस्कान बायलांचे संस्थेची घोडणात जाली. देवाचें उतर. हांव प्रितुमेचेर उसो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलोलो पळोवंक हांव आशेतां. नियाळ. सांता क्लाराच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें आकटें पेटलें आनी जेजू खातीर तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. जेजू, तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटय. 6 मास. बागेवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द घडटा आनी ह्या ऑर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचें उतर. पूण तुमी देवान वेंचून काडलोलें कुळ. तुमी त्याच देवा रायाचे यातनेक. तुमी देवाचे सेवेक संस्कारलेलें राष्ट्र. नियाळ. फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द लौकिकांची ऑर्द. देवाची आनी मनशांची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. 7 मास. बागेवंत पास्कुआल बेलन पवित्र संस्कारा उचीर दिमी घालून मागणी कोत्ता. ह्या खेरीत देवस्थाना वरवीं तो व्हड बागेवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो बागेवंत म्हणटात आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेड्यांची चाकरी केली देखून ताका गवळ्यांचो बागेवंत म्हणटात. देवाचें उतर. हांव स्वर्गांत तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ती सासणांक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो मोचेंच मास. नियाळ. पवित्र साक्रामेंतांत आमकां जिवो जेजू भेटता. जेजूक भेटूंक तूं तयार आसाय? ह्या जेजूचेर तूं सोत मानताय? उंड्या रुपान जिवो देव हें आमी विसरचें न्हय. 8 मास. बागेवंत रोसा de Viterbo. दाव्या हातांत कुर्सार मेलोल्या जेजूचो खुरीस आनी उजव्या हातांत पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचें आयदन ती घेवन आसा. देवाचें उतर. जो कोण मोचें मांस खाता आनी मोचें रगत पियेता ताचे सोवें सासणेचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां पुनर्जीवन करतलो. नियाळ. खुर्सार मरून आमची सोडवण केलोलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारांत मेळटा
आनी आमचें जेवण जाता. खऱ्या भावार्थान तूं ताका शेवताय. 9वी मार्च. भाग्यवंत रॉक. आपल्या हातांत एक बोडी आनी बोडयेक उमकळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणें आसा. ते ताचे भोंवडेन ताका राखता. तो पिडेवंताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टतोल्यांक इलाज तो दितालो. देखून ताका पिडेवंतांचो आनी वैजांचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर. जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां खरें सांगता. नियाळ. आमचे मदें जायतीं भावां भयणी पिडेक सांपडलेलीं आसात. थोडीं भोव कश्टवतात. तांचे सोवे म्हजो हुस्को आसा काय? 10वी मार्च. भाग्यवंत इजाबेल पोर्तुगालाची राणी आपल्या पालवांत फुलां गुटलावन दिश्टी पडटा. दुबल्यांचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वांटूंक वेताली. एक दीस आवचीत पातशायन पळयलें आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता ती पळोवंक गेल्यार पालवान दुबळ्यांक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाचें उतर. आनी पोरशेक पळोवन जेजू चुरचुरतालो कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ. भावां भयणीच्या कश्टा मुखार आमचें काळीज खरेंच चुटचुटता गाय. देवान आमकां जायतें दिलां तें आमी गरजेवंतांकूय दिवंक आमकां मोन आसा काय? 11वी मार्च. भाग्यवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या मातांत घालून हाडलेलो उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिच्या फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबळ्यांची सेवा तिणें केली. तांच्या पोटाची तिणें भूक मारली. देवाचें उतर. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. नियाळ. जेजू आमकां ल्हान धाकट्या सोवें दिश्टी पडटा. दुसऱ्याचे सेवेक आयती जावया. 12वी मार्च. पुर्तुगालात सौभाग्यवंतांतून आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळोक जेजू. बाळकाच्या एका हातांत संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांची 2 बोटां गुळ्या वाटेन दिश्टी पडटात. भाग्यवंताच्या उजव्या हातांत एक खुरीस आसा. देवाचें उतर. पयलें सोद राज देवाचें आनी उपरांत तुमकां सगलें मेळटलें. नियाळ. आमकां सगल्यांक सांतांतून खूब आवडटा.
आमी ताचे विणवणेन जायते उपकार मागता. सांडलेल्यो वस्तू मेळूंक आमी ताचे लागीं खेरीत मागलां. सायबा, आमचे भावार्थ्याचें जिवीत सांडलां तें परत दी म्हूण मागुया. 13वी मास. बागेवंत कार्दियाल पेद्रू दामियो एका हातांत लिखणी आनी दुसऱ्या हातांत बेटकाटी घेवन आसा. बिस्माचो अधिकार शेळ्यांचे खालते चाकरेन केल्लो. जो उतरान तसो बरोवपान आपल्या शेळ्यांक चलयता आनी चोरयता. देवाचें उतर. म्हाका आनिकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिणांत हाडूंक जाय. नियाळ, जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी आमचो एकलोच सोडवणदार. ह्या सोडवणदाराचेर तूं पाती येताय. तुजें जिवीत ताच्या हातांत घाल. 14वी मास. भाग्यवंत बेर्नाद उजव्या हातांत खुरीस आनी दाव्या हातांत एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचें उतर. भाग्योत पावलू शिकयता. जुदेव दोर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात. पूण आमी पोरगोट्टाव तो खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त. नियाळ, खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त पुनर्जिवंत जेजू नव्या जिविताची जोर. हे नवे जिवीत तूं जियेताय. 15वी मास. भाग्यवंत लुईस फ्रांसाचो राजा उजव्या हातांत तलवार आनी दाव्या हातांत एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात. नियाळ, सांत लुईस राजा आसलो खरो, पूण ताणें गरिबांचो खूब हुस्को दवरलो आनी तांकां भावपणाच्या मोगान लेखली. आमच्यान आमच्या गोराब्या पासत कितें करूंक जाता गाय? 16वी मास. नागासाकी जपानाचो मार्तीर भाग्यवंत फिलिप ताच्या उजव्या हातांत एक बोडी आनी दाव्या हातांत एक उक्तें पुस्तक घेवन तो दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. म्हणटोच जी कोण देवाचे कुशे पोरमोणे सोंसतात तांणी बरें तें करीत रावचें आनी आपलो जीव आपल्या रोसणाराच्या हातांत घालचो. नियाळ, तुज्या क्रिस्ती भावार्था खातीर तूं कितें करूंक तयार आसाय? 17वी मास.
बागेवंत इनेज आसिसीची दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. तिणें ल्हानपणांतूच आपलें आख्खें जिवीत जेजूक भेटयलें. देवाचें उतर. तुमी म्हजी सवें रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ. जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कोडू जातल्यो. जेजू मेवला ताका सोडवण मेवली, ताका आनीक कोणाचीच गरज ना. ओट्रावी मास. बागीवंत रोसा देलिमा आपले दोनूय हात उगडून मागणें करतना दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. थांबून आसतना मागणी करात म्हूण बागीवंत पावलू उलो करता. नियाळ. मागणे आनी वावर बागीवंतपणाचे दोन पाकटे. बागीवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आनी तिचे हात वावराच्यो खुणा. 19वी इमाज. बागीवंत फ्रांसीस आनी दोमिंगूस एकामेकाक वेंग मारून भेटतात. देवाचें उतर. जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासत आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा ताचे वून व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाळ. सांत दोमिंगाक सायबीण मायचें दर्शन मेळ्ळें आनी तिणें ताका 13 रोजार करूंक शिकयलो. आमच्या गोरब्यांनी तेरसाच्या मागण्यांक आमी फावो ती सुवात दिवया. 20वी मार्च. फ्रांसिस्कांक संस्थेची राणी निश्कळोंक आंकवार मारिया आपल्या दोनूय हातांनी बाळका जेजूक घेवन ती आसा. बाळकाच्या हातांत एक लांब खुरीस आसा आनी तो त्या खुर्साच्या तोंकान सेरपेंतीचे बोडूक तोपता. देवाचें उतर. तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मानकाय घालतलो आनी ती आपल्या पांयां तोडा सेरपेतीक मुणगे देंवचाराक मस्ती दिली. नियाळ. फ्रांसिस्कान संस्थेचे राणये आमचे पासत माग. 21वी मार्च. कांट्याचो मुकुट आनी जांबळे आंगावले घालून आमकां जेजू दिश्टी पडटा. देवाचें उतर. पळयात म्हाका ताचो कसलोच कुन्याव मेळना. तो कांट्याचो मुकुट आनी जांबळे आंगले घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळें, पळयात हो आसा तो मनीस. नियाळ. पिलात निरपराधी जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोण मारता आनी ताका दुस्मानाच्या हातान घालता. निरपराधी जेजू
मोजे आनी तुजे पासत सोंसता. 22वी मार्च. खुर्सार खिळायलोलो जेजू आपलो उजवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिस्काक वेंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या खुर्साक वेंग मारता. कितलेय कोश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर मोरूंक तो रुजू आसा. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, तुजो खुरीस घे आनी मोचे फाटल्यान ये. नियाळ. फ्रांसीस मागणे करता आसतना खुर्सा वेलो जेजू फ्रांसिस्का लागीं उलयता. आमी मागणे करता तेन्ना जेजूक आमचे लागीं उलोवंक दिवया. 23वी मार्च. भाग्यवंत जुआंव de Capistrano. ताका जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटात. एक लौकीक कसो आदवोगाद तो, पूण ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी 1420 वर्सां तो पाद्री जालो. देवाच्या उतराचो अकोंड परगटणार तो जालो. देवाचे उतर. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरना. नियाळ. देव आपल्या मोड्यांत वावरूंक आमकां केन्नाय आपयता. थोड्यांक ल्हानूच आसतना जाल्यार थोड्यांक तरणाटे कशे आनी थोड्यांक मदले पिरायेर. जेजूचें आपोवणें स्विकारूंक आसाय तूं तयार. 24वी मार्च. भाग्यवंत मारिया मागदालेना. एका काळात ती एक पातकीण आसली. आपले दोळे स्वर्गार उबारून दिमेर पडलोली ती दिश्टी पडटा. देवाचे उतर. मारिया, म्हज्या भावाची वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बाबाची, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाची हांव सोडून वेता. नियाळ. जोरी मारिया मागदलेनाक पातकी म्हूण लेखताले, तरी पुनर्जिवंत जेजूक तिणें पयलो पळयलो आनी सगल्यांक परगटलें. कितली आमी पातकी जावं आमच्यान देवाचो वावर करूंक जाता. 25वी मार्च. दुखेस्त आवय दुकां बरीत. तिच्या होड्यांत 7 बाले तोपलोली मास आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयतात. देवाचे उतर. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतेली. नियाळ. भोव दुखेस्त माये, देवा बापाचे मोगाचे दुवे पळय तुज्या पुताचे कुडीचे गाय आनी आमा पापयां पासत विनोद कर. 26वी मार्च.
भाग्यवंत आंजेला मेरिची, उर्सुलायन संस्थेची घडणार. हिच्या फुड्यांत एक पुस्तक आसा आनी कुर्सार खिडायलेल्या जेजूची मास. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो. तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचे उतर, तुझे उदर पाळचे म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. सगल्या काळजान तुजो उपकार मागता. नियाळ, फकत जेजूच्याच नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता. जेजूच्या हातान तुजें जिवीत घालूंक भियेनाकाय. जेजू दाखयता तो रस्तो धर. 27वी मार्च. भाग्यवंत आंद्रे हे आमचे फिरगोजेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक खुरीस आसा. कुर्सार बांदून ताका मारलेलो. देवाचे उतर, गालिलियाच्या दर्याचे देगेर चलतना ताणें दोगा भावांक, पेद्रू म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे, दर्यांत पागेर मारताले ते देखले. जेजून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान यात, आनी ते ताचे फाटल्यान गेले. नियाळ, पातक सोडून जेजूच्या एकवटान जिवंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर, ताच्या एका हातांत एक खुरीस आसा आनी उजव्या हातांत एक बोडी आसा. तो सगळ्या मिसावांचो आस्कारी. देवाचे उतर, जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. नियाळ, सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब. जेजूचो मोग देसान देसांनी वांटूंक आपलो जीव करचिलो. तूं जेजू पासत कितें करूंक तयार आसाय? 29वी मास. भाग्यवंत पेद्रू एका हातांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातांत चाव्यो. तो जेजून विचून काडलेलो जेजूचो लागशिल्लो शीस. देवाचे उतर, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पोतवी आसची ना. नियाळ, जेजून आपली सोबा आपणे विचून काडलेल्या धर्मीक वडिलाचेर बांदल्या. हांव आमच्या पाप सायबाक, बिस्पाक, फिगोर्जेच्या विगाराक पवित्र सभेच्या शिकवणेक फावो तो मान दिता. 30वी मार्च.
बागेवोन जुझेवास दाव्या हातांत खुरीस आसा आनी बिस्बाचे कोंके आनी तोप मायट सोकला दिसती पडटात. देवाचे उतर. जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकर जावचो. नियाळ भाग्यवन सुजेवाजान मान पदवी नाकारली आनी सगळ्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कथोलिक धर्म जिवंक जेन्ना जायती आगवडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कथोलिक धर्म सांबाळलो. 31वी मास. आसिसाचो बागेवन फ्रांसीस दिमेर पडून कुर्सार किडायलोल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर. शुभ वर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादान म्हाका वांटो मेळचे खातीर शुभ वर्तमान विस्तारचे पासत हांव सगल्यांक सगोट जालो. नियाळ जेजू मोगाच्या आकट्या आमची लासून काळजां तुज्या मोगाच्या उर्ज्यान. फ्रांसिसा भाशेन आमची काळजां जेजूच्या मोगान लासुनी. द वेल ऑफ वेरोनिका. शेवटाक द वेल ऑफ वेरोनिका भायर सरता. हें चित्र घेवन ह्या पुरसावांक सुरवात जाल्ली. ह्या पायनेलाचेर जेजूच्या मुखामोळाचें चित्र आसा. वेरोनिकान जेजूचें गायाळ जाल्लें मुखामोळ पुसलें आनी जेजून आपलो रूपकार त्या रुमाळाचेर शापून दिलो. हें चित्र भोव पवित्र. जेजू आमकां ताचेर दिश्टी पडटा. ह्या पिराचिताच्या काळांत आमी जेजूचें मुखामोळ पळोवंक आशेवंक जाय आनी तो दाखयता ती वाट आमी चलोवंक जाय. भावार्थान आनी बोरवाशाचें पावलां मारून ह्या पुरसावांत ह्या वेळार आमी वांटो घेवया.
Vorbea Gabriela, ancora morei cobortini. Devato potica cusven etolomon, ani povete atmete porventi porventari. Am te baba sorginja, tujhe naam govinda, tujhe raaj amkayo, tujhe porje sargar sarkar, tujhe sankarata. Am sorry for the real sankari, ani am shek dolya ruchita, tujhe am supat sabugo, ani am ka tayin purangona ka, sudwai karti am ka nivar.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळाराने नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळाराने नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळाराने नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळाराने नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे टायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी कोर दुसरा मिस्टेर आंकवार मरे गुरबेस असताना सान इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आणि तिचे कांय 3 महिने रावली आमचे बाबा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय समकायो तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र विलासाय समकानी आणि आमी आमचे चुकलेल्या खोशीक तशी आमची पातकां परस आणि आमकां ताल्ले पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर दाय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुंचेस भागीरथी बरे देवाची माये आम्हा अभियागाती विनोदी नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर दाय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पुंचेस भाग्यवन मरे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर दाय आसा उस्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पुंचेस भाग्यवन मरे देवाचे आम्हा पापिया खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन
Ustoyaमध्ये सुदो आणि सुदो तुझा पुढची भाग्यवान मरे देवाची माई आम्हा पापिया खाती विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोषताय असा उस्तऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पुढची भाग्यवान मरे देवाची माई आम्हा पापिया खाती विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाबा कानी पुता कानी पवित्र आले आता आणि सदा सदा मोहच्या जीवनांका निवारांका कोणाच्या उचारी आपल्या सर्वात मोकळून तर करत असलेल्या आंकवार मोरी बालकाचे सोप वेल्या शारान गोरवाच्या गोट्यान मोनजाती मोदे पोचून झाले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संस्कार तुझी सरकार जाता तुझे संस्कार आणि सदैव तुझा नमांमुळे कृपेन बोलले सर्वेस मोर तुझे काय असा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पुच्छे सो भाग्यत बरे देवाची माई नमाया आता आणि आमच्या नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तयाचा उत्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुझे तयाचा
Bye. Handkerchief. पाचवो मिस्टर पोरबेच्या दिसाक ताणल्या उपरांत 3 दिसांनी बालोचेचो देव टेंपलांत मेवलो. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां येव, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जा. आमचो दिसपाचो आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसा तशें आमची पातळां उगड आनी आमकां जायली पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पुच्छे येसू. भाग्यवती मरे देवाची माय, आमकां पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्फोर तुझे तयाचा उत्तरामध्ये सदो आणि ते तुझा पुच्छेचो भाग्यवती मरे देवाचे माळे आम्हाभियाची विनंती करू आता आणि आमच्या मनाच्या वेळाने नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्फोर तुझे तयाचा उत्तरामध्ये सदो आणि सदो तुझा पुच्छेचो भाग्यवती मरे देवाची माये आम्हाभियाची विनंती करू आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्फोर तुझे तयाचा उत्तरामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पुच्छेचो भाग्यवती मरे देवाची माई आम्हाभियाची विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापा काने पुता काने पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन हो म्हज्या जेजू मोगो सामका निवार आमकां कोणातल्या अवजांतली सगळ्या सगळ्यात अदभुत उदी करून चड गरज आसलेल्या